नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी आयज तिसरे खेपे प्रधानमंत्री पदाचो पदभार घेतल्या उपरांत किसान सन्मान निधीचो 17वो हप्तो जारी केलो. ह्या निर्णयाचो 9 कोटी 30 लाख शेतकारांक लाव जातलो. 17व्या हप्त्यात सुमार 20,000 कोटी रुपयांची रक्कम शेतकारांच्या बँक खात्यात जमा जातली. आपल्या सरकारचो पहिलो निर्णय शेतकारांच्या कल्याणा खातीरची वचनबद्धताय सिद्ध करता. तशेंच फुडल्या दिसांनी आपले सरकार शेती वाठार आनी शेतकारांच्या कल्याणा खातीर पुरायपणान कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. इतले मजगतीं नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाची पयली बसका आयज जावपाची शक्यताय आसा. वेंचणूक आयोगान 7 राज्यांतल्या 13 विधानसभा सुवातींचेर जावपी पोटवेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. अस्तंत बंगालात 4, हिमाचल प्रदेशात 3, उत्तराखंडात 2, बिहार, तामिळनाडू, मध्य प्रदेश आणि पंजाबात दरेका विधानसभा मतदारसंघाचो आस्पाव आसा. ह्या विधानसभा मतदारसंघांनी फुडल्या म्हयन्याच्या 10 तारखेक मतदान जातले आनी 13 जुलयाक मतमेजणी जातली अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. दिल्लीचे नायब राज्यपाल विनय कुमार सक्सेना हांणी दिल्लीत यमुना न्हंयचें उदक सोडपा खातीर हरियाणा सरकारा वांगडा उलयतले अशें दिल्ली सरकाराक आश्वासन दिलां. दिल्लीक अजून हिमाचल प्रदेशांतल्यान लेगीत उदक मेळोंक ना अशें मंत्री आतिशी हांणी आयज नायब राज्यपालां वांगडा जाल्ले बसके उपरांत सांगलें. हे बसकेंत आतिशी हाणें दिल्ली उदक मंडळांतल्या कर्मचाऱ्यांचो आंकडो उणो जावपा वांगडाच हेर विशयांचेरूय चर्चा केली. हिमाचल प्रदेशा कडेन चालू आशिल्ल्या वादाक लागून हरियाणाय दिल्लीक उदक दिना अशें तिणें सांगलें. मजगतीं दिल्लीत चालू आशिल्ल्या उदकाच्या संकश्टा आड आम आदमी पक्ष आयज दिल्लींतल्या भाजपा कार्यालया मुखार निशेध करतलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी जम्मू काश्मीरांतल्या रियासी जिल्ल्यांत बशीचेर जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचेर खर दुख्ख उक्तायलां. हो आतंकवादी हल्लो जम्मू वाठारांत अशांतताय निर्माण करपा खातीर केल्लो चुकीचो यत्न आसा अशें जम्मू काश्मीराचे नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी म्हणलां. ह्या हल्ल्यांत 10 भाविकांक मरण आयलें आनी 33 जण जखमी जाल्ले. नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांक 10 लाख रुपया आनी जखमींक 50,000 रुपया मजत जाहीर केला. हल्लेखोरांचो सोद घेवपा खातीर वाठारांत संयुक्त कारवाय सुरू आसा. लश्कर आनी राज्य आपत्ती प्रतिसाद दळां सुवातेचेर हाजीर आसात. मजगतीं एनआयओचो पंगड आयज रियासी जिल्ल्यांत पावलो आनी थळाव्या पुलिसां कडेन चवकशी करता. सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चाचे फुडारी प्रेम सिंग तमांग हांणी आयज दुसरे खेपे सिक्कीमच्या मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो. राजधानी गंगकोटांतल्या पलजोर स्टेडियमांत हो सोपूतविधी सुवाळो जालो. राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हांणी तमांग आनी तांच्या मंत्रिमंडळाक पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. आदित्य एल1 उपगिऱ्यान मे म्हयन्यांत भूचुंबकीय वादळा वेळार काडिल्ल्या सुर्याच्यो अद्भुत प्रतिमा भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटनेन जाहीर केल्यात. इस्रोन जाहीर केल्ल्या प्रतिमांनी सुर्याच्या पृष्ठभागाचेर व्हड सौर्यज्वाला आशिल्ले चुंबकीय प्रदेश स्पश्टपणान दाखयल्यात. मणिपूरच्या जिरिबामात मुखेलमंत्री एन बिरेन सिंग हांच्या सुरक्षा पंगडाचेर कांय अज्ञात हल्लेखोरांनी हल्लो केलो. राष्ट्रीय महामार्ग 37चेर कोटलाने सिनाम गांवा लागसार हो हल्लो जाला. मात मुखेलमंत्री तांचे वांगडा नाशिल्ले. भाजपान ओडिसात विधिमंडळ पक्ष फुडारी वेंचून काडपा खातीर केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग आनी भुपेंद्र यादव हांची केंद्रीय निरीक्षक म्हूण नेमणूक केल्या. फाल्यां भुवनेश्वरात केंद्रीय निरीक्षकांच्या देखरेखे खाला विधिमंडळ पक्षाची बसका जावपाची शक्यताय आसा. आयज सुरवेच्या वेपारात मुंबई शेअर बाजाराचो संवेदनशील निर्देशांक सगळ्यात उंचेल्या पांवड्यार 77,000चेर पावलो. सेन्सेक्स 386 अंकांनी वाडून 77,000 अंकाचेर आनी निफ्टी 122 अंकांनी वाडून 23,412 अंकाचेर पावलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. मजगतीं ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखेमेरेन पंजाब, हरियाणा, बिहार, झारखंड, अस्तंत बंगाल, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, राजस्थान आनी मध्य प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हाराची स्थिती चालूच उरतली. आनी ICC संवसारीक कप दादल्यांच्या T20 सर्तीत आयज सांजे न्यूयॉर्कांतल्या नासाऊ काउंटी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानार दक्षिण आफ्रिका बांगलादेश पंगडा आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.